Gesù ci chiama noi, da partiano pure sorra, mi spiego buon ricordo, mi seguo pito sorta, io capigra gaia ancora. Disabete ca Gesaia, la vorba ca ci dodoru. Vă păcii, ani pădăci, ani povidat mece ei ravi. Amen. Sorbis pot, tum ce ai soveasu. Tum ce ai soveasu. Mogal bine, băbunu, am ce abautez, ma de salam ca Gesu înapoi le-am, ani pato ei le-am. Chile porum, ta ce raj, porbutum. Ai și tu portoman dam ca de ați scurum ca mântru în curtă. Priați-mi să am vară vedea să ne iți scurum ca încă mă gândi buia. Ani povidre din vară vedea să ne înceapă ca în ce am doctoria. De va ce raș porbul ce cam am ce zau nasă. Un ca ai paubi am ce aș vita în pat ca vorbi, am ei de va ce raș vestorum pe sol la îndastun. Soglea pat ca în ce doctorun. De va ce ane ca mega ce vopsone mă gând sub ne bara vormuruia. Hau paki sor purvedatava, ane tum kam bhavanado, mazoglyam charun sankta, mohan chetun kana vittaro, vaita darun an bolesuro, avedaiti patna kelea, homo zoprat, yapasat bagyo siddhana sakvarvade, sogadyo jana nipokta, ane tum kam bhavanado, Mocheta ti dancha sarvaspara devalagi, vinati korat murtatrum maktam. Surpud vidadyom chikaklut kurum gham chipat kam buksum gham ka sasna cha chivitak pavum. Amen. Sumya kaklutko, sumya kaklutko, Somya katmurto, Krista katmurto, Krista katmurto, Krista katmurto, Krista katmurto. Somya katmurto, Somya katmurto, Somya katmurto, Somya katmurto. Bratuya, mi sami vedeta supun gelya, zuse prera. Rababan sasnaje sutpao gelya promon. Emisant magia. Des vașe nam ci magni ani gur suba pamukara mi doria. Apna basud mag mila ci pide in dasa, duve in dasa, tan se vrasu emisanatam kuruia. Mogal bapa, porlol sonsar, tuja puta cha, kalte pona urmi tuve nubalui. Patkan cha gulam ponantli tuve nam ka sturelian. Toshen sastan ce suk bogun kam ka favokur. Iami vaktam ce asumia duja buda ce Iisus Hrista vorbind o corodiu, tu ce tai, ani povidat me ce ecportan. Gie ta în razvăr solita, să stăm ce să stăm. Amen. Potpoti cea pustaka velei vatsop. Egiptaca desan, ducol porlo tenna, loc farao kode, jeung, khaung, magung laglo. Pun faraoan, Egipt karang sangle. Dujeshi vatsat, anto tumka sangta ten korat. Ake pritumer, ducol porlo lo. Dujein aple gudau ugolle, an Egiptaca lokang oro dilo. Egipt desan, ducol Wandlon gelo, akya sansaranti lok, duje kollo oro, victo gyung, Egipta kvetalo.
कित्याक आखे पृथ्वीचेर मारेकार दुकोळ पडलो. कानाच्या देशांतूय दुकोळ पडलो देखून हेर लोक हेर लोकां बरोबर इज्रायलाचे पूत ओरो घेवंक आयले. आख्या देशांत दुजे राजोड चलयतालो आनी तोच सगळ्यांक ओरो विकतालो. दुजेचे भाव गेले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडून ताणें ताका नमस्कार केलो. तांकां पळयतच दुजेन तांकां वळखले आनी तांकां 3 दीस बोंद दवरले. तिसऱ्या दिसा दुजेन तांकां म्हणलें, हांव सांगता तें तुमी करात आनी तुमी जिवे उरतल्यात, कित्याक हांवूय देवाक भियेता तसलो मनीस. तुमी प्रमाणीक मनीस जाल्यार तुमचे मदल्या एकल्यान हांगा बोणकुणींत रावचें पडटलें. पूण हेरांनी ओरो घेवन दुकोळाक सापडलेल्या तुमच्या कुटुंबाक पावूंक वचूंक येता. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक मदेशी तुमी हाडूंक जाय. हे भाशेन तुमची उतरां खोरी म्हणून गमतलें आनी तुमी मरचें नात. आनी ताणी तशें केलें. ताणी एकामेकाक म्हणलें, आमच्या भावाक लागून आमी खरेंच गुन्यांवकार. आपली दया करात म्हूण तो आमचे लागीं मागतालो तेन्ना काळजान तो कितलो दुखेस्त जाल्लो तें आमी पळयलां. तरी आमी ताची काकलोत केली ना देखून आतां हें दूख आमचेर आयलां. आनी रुबेनान तांकां जबाब दिलो, भुरग्याक वायट करिनाकात म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नासलें, पूण तुमी आयकूंक ना देखून आतां ताच्या रगताचो हिशोब आमी दिवचो पडलो. ते उलयले ते दुजेक समजले, पूण तांकां कळूंक ना, कित्याक तांचे मोदें समजणी दिवपी कोण एकलो आसलो. दुजे तांचे सरशिल्लो कोडसल्लो आनी रडलो आनी परतो येवन तांचे कडेन उलयलो. देवाचे उतर हें देवाचे बरोबर आमचो जबाब जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सरस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सगळीं म्हणुया, जसो तुजेर आमचो विस्वास सरस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. शितार वाजोवन तांकां दीन वासात, 10 तारांची किनोरी धरून तांकां सोद गितां गायात. ताच्या मनाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणी करात. जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सरस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सरस्पर फिस्कोटायता, फौजांच्यो कल्पना तो निरफोर करून सोडटा. पूण सरस्पराची मांडावळ शासनाची ताच्या काळजाचे ओत्रेक संस्थेचे संस्थेक तोखतात. जबाब, जसो तुजे आमचो विस्वास सरस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. सरस्पराची कोण भक्ती करतात त्याच मायेमोगाचेर कोण विस्वास देवतात, तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दानो दितलो. जबाब, जसो तुजे आमचो विस्वास सरस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. देवाचेर राग राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. हालेलुया.
सुर विस्पो तुमचे सोवे आसु तुमचे सोवे आसु मातेवा परमणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोर माता सुनिया आपले 12 शिष्यांक आपण हाडून येशून तांका मेळ्या आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आणि मेळ्या आत्मे काढूंक आणि सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करूंक तांका पदवी दिली 12 धर्मदूताची नावां ही पहिलो पेद्रो म्हणटा तो सिमाव आणि ताचो भाव आंद्रे जेबेदेवाचो पूत जाकोब आणि ताचो भाव जुवा फिलिप आणि बार्तोलोम्यू थॉमस आणि दोळ वसुंधार माथ्यू अल्फेवाचो पूत जाकोब आणि तादेव पूर्वेवून सिमाव आणि ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत या 12 जणांक जेसून असो उपदेश दिवन धाडलो ओन बावार्थ्यांच्या गावांनी वचू नाकात आणि समारियाच्या नोगरांत भितर सरू नाकात पूण अदीक करून इस्रायलाच्या गोरोण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सोशी वचत आणि वचून स्वर्गीचे राज लागी पावला अशे परगट करात जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका ख्रिस्त वी आर इंस्ट्रुमेंट्स इन द हँड्स ऑफ गॉड आम्ही देवाच्या हातांत हातियारां ताची वावर फुडें व्हरूं बारीकसाणेन आमी जर पळयल्यार जेजून आपलो वावर ह्या संवसारांत कोत्ता आसतना सुरवात ते शेवट पर्यंत साद्या मनशांक घेवन तो वावरता ही डेज टू बी डिफरंट दुसऱ्यां परी जायना दुसऱ्यांनी व्हड व्हड मनशांक वा दुसऱ्यांनी व्हडल्या व्हडल्या मनशांक आपणावंक जाताले आणि आपलो वावर फुडें व्हरोंक जातालो आतां आमी पळयतात कंपनीन जर कोण एक बॉस आसा जाल्यार ही वॉन्ट्स द बेस्ट एम्प्लॉईज फॉर हीज कंपनी आमी पळयतात आसूनी कोणी एक बरो मनीस कंपनी एस्टाब्लीश करूंक सोदता कसलोय वावर सुरू करूंक सोदता जाल्यार ही वील सिलेक्ट द फायनस्ट पीपल बरे त्या मनशांक विचून काडटलो आनी हांव बरो वावर तोच वेळार सारकी पावतलो केन्ना हो लोक हो जे मनीस आसात ते ताच्या बराबर वावर करतले पूण जेजू ते भाशेन करिना जेजू कोणाक विचून काडटा हार्वी दुसरे सादे मनीस जे बेश्टे आसले तांकां विचून काडटा ही डेज टू बी डिफरंट आनी ह्या पासून ज्या मनशांक तो विचून काडटा हे मनीस ताचो वावर फुडें वता प्रतिशा भिणी बाबून आमी बारीकसाणेन ह्या दर एकल्या मनशाचेर पळयल्यार ताचे शिस्त ते सगळे सादे आसतले हार्वी थोडे दोळ वसुंधार थोडे क्रांतिकारी वेगवेगळे तरेचे मनीस पूण सगळे जेन्ना बराबर वावुरले वो देवाचे राज विस्तारूंक पावुरले आयज आमी पळयतात कोण भाशेन क्रिस्ती लोक वो क्रिस्ती धर्म आयज परसोळटा आयज जेजू ह्याच शिस्तांक आपयना पूण आमकांय दर एकल्याक ह्या क्रिस्ती व्हडले फामिलींतली वांगड्यांक आमकां दर एकल्याक आपयता प्रतिशा भयण बाबा न्हू जेजू सांगाता हे शिस्त आसलोले थोडेच म्हयने वो थोडीच वर्सां ताचे सांगाता भोंवले आनी आयज जेजू तांकां म्हणटा वचात आनी शुभ वर्तमान परगटात तेही दुबावले आसतले कसलो वावर जेजू आमच्या हातान घालता काय हे वावर आमी करूंक पावतले आमकां सोंपेपणां पडटली वो आमकां आव्हानां येतलीं ताचेर तांचे मन पडोंक ना काय तांचेर ते मन पडलें पूण तरी पूण ह्या वावराक तांच्यांनी हान मारलो आयज म्हाका आनी तुका तेच भाशेन दिव एक इंस्ट्रुमेंट जावंक आपयता कसलें इंस्ट्रुमेंट देवाचे राज विस्तारतले आयज आमकां संवसार भर वचूंक गरज नाका पूण आसा थंयच आमी हे देवाचे राज विस्तारूंक जाता प्रतिशा भयणी बाबा न्हू जेजूनय आमकां दर एकल्यांक आपयल्या आमकां तो आकारता आपयल्यान पयले सुवातेर आमच्या बावतिस्मा दिस्मा ताणें आमकां आपयल्यात आकार न्ही तो आमच्या दिसान दीस कोत्ता देवाचे उतरा वरवीं ह्या संस्कारा वरवीं तो आमची आकारणी कोत्ता आनी आमकां पाठयता कितें जावं ताचे दूद जावं वो धर्म दूद जावं जाल्ले भाशेन आमकांय दर एकल्याक तो आयज आमंत्रण कोत्ता तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत हे देवाचे हातियार जावंक तयार आसा काय आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयतात कोण भाशेन झुजे ह्या देवान ताका आपयलो आनी आपयलो म्हणटा आसतना ताच्या जिवितांत सगळें बरें वचूंक ना ताचेच भाव ताचे घात घेतात आनी ताका इजिप्ताक विकतात एके तरेन जी वाट सरळ आसलोली ती वांकडी जाता पूण ह्या वांकडे वाटेन देव आपलो आदार दिवन ह्या झुजेक कोण भाशेन फामाद कोत्ता तो आमी पळयतात प्रतिशा भयणी बाबा न्हू आमच्या जिवितांत सगळें बरें वेतलेशें ना आमकांय आव्हानां येतलीं आमकांय तुफानां येतलीं पूण ह्या आव्हानां तुफानां मदें आमी देवाचे राज विस्ताची गरज आयज
हेच उलो आमी आयकून घेवया आनी आमच्या जिवितान उदीक करून हे देवाचे राज विस्तारूंक हे राजाचे पोरगुटणार आमी जावं आमकां दर एकल्याक आदार आनी कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. म्हजो भाव भयण म्हजे आनी तुमचे बोली धनसूर पुदविता देव बापाक मानता दसले जाव म्हण म्हाका सर्वेस्पर आमचे बाबा तुझ्या नावाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणा नितोल जावं आनी सर्गींचे सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता तुझ्या पुता येशूचे नावी आमेन. सर्वेस्पद तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काल जावं बारुया आमी ते सर्वेस्परा ताहे वाटता सर्वेस्परा कमचे देवाक दिन वासुया वरते आमी करू पाव सर्वेस्परा पवित बाबा सर्वोद वेदारानी सासनाचे देव सोरकाली आनसोरता आमी तुका दिन वासूं पावो ओकाय दोनीटी सोने आमच्या फायद्याचो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुलाक तुवें रोचनी ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली त्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाखाणटा तारोवन मेळ्ळोली तुजी पोरस सोरगार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सोंता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच सुपवित्रूत सगळ्या पवित्रपणाची सूट तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले स्कुशेन कोस मरोन सुसंग पेशी आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले आशिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच आणि कास घेतली तुका नव्यान देन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सणे मेळचा तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें भारवतलें हें मोशा उगडासाक कुडात.
Babar thacho gud por gudu ya Sumya chizu ami ondo kata Ani eka chile bi eka Itre koti kubui kwa manesu Ami tuche moron por gudka Bapa Jesus chamon na swani punarjan pana swami bhakti pani ugras kortau ani olsi vita sundani sudvani chikal tuka samarpitam tuje mukariyo kan tuje seva korun kam ka pavo kele deko nami tuka din vastau ani Jesus chikudani rogo chotvale ama samestam kovita atmya aur vyaktai kormun ami namrutain vaktau sarvespara akke pratame sarvestal lole tuje pavet sovet so ugras kor ani Francis amcha bhagyan bapa Philip Neri amcha goni bapa आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगान पडे पुनर्जीवनपणात सो परवास करून मेले ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांका आणि तुझ्या इष्टागतीन मेले समेस्तांक तुझे पोरसुळीत मुखामोळ पडोंक फाबो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागतो अकबर मरी देवाचे माई संगती संसुजयती सोपोती भाग्यवन दोर्म दता संसुसेवाज आणि सोर काली तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वाटो दी तांचे संगत आ तुझी मोहिमा गाबूं काम का प्रभु कर येशु ख्रिस्त आ तुझे आप उदा वरवी त्याच येशु वरवी त्याच येशु संगत आ त्याच येशु ताई पवित आत्म्याचो एक पटान सर्वोत विदार बापा सर्वंदनानी वही बहुत का सस्तांचा सस्तां आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना तीर घेऊन म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गेशा तुझे नाव पवित्र तुझे राज संपायो तुझी गोष्टी स्वर्गार जाता तुझी संसारां जाओ आमच्या ओतीस पटो राजाय संपादी आणि आम्ही आमचे सुखलाना बोक्षिता तुझे आमची पक्का मोगोस आणि आमका अंतायले पडून नाका पुन वाईट अंतली आमका निवार सर्वेस परा सर्वाईट अंतली आमका निवार दया करून जीवितान सोबस काय आमका दी स्वर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सोडबंडराचे येशू ख्रिस्ताचे येण्याक आम्ही बोर वर्षान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलूतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय सोमियाचे येशू ख्रिस्त तुवें तुज्या धर्म दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या भोबी सुबेच्या बाबार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक पोटान सांबाळ जो जियेतान राज व्हड चलयता सस्तांच्या सस्तान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोमी आसू एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या शेवणाका पयल्यान ती आम्ही सोगली सुभागी Oh, I'm tired to cheer.
Sobne vjerovija. Bratu ja, Bapa, te devorta dene ni tve nam ka volne, sasnića čivita še dene nam ka sodan smilu, ani ami tuka niron tori vakanu. Ja mi makta u krestam ča sumija vrmi. Amen. Sor bez potom ča je sovjasu. Tom ča je sovjasu. An sor pod vidat je bab, ani put, ani povidat mo, tom ča rapla širvat galu. Amen. Bocuni jad kresta če šantin, ani mogan tun ka datta. Deva če hodokar. Yeah, go by my head. I'm God.